वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आसा सगळी तुम्ही? आय होप सो तुम्ही सगळी बरी आसतली आणि सगळी बरी आसपाक जाय. आमी बीन बरी आसा. सो सकाळची न्हय 10 जाल्ली आसा, व्हडलोसो टायम जावना आणि आयचो व्हिडिओ हांव खुबूच बेगिनाचो स्टार्ट करता. नाजाल्यार नॉर्मली मातसोसो लेट असो दनपारां बीन व्हिडिओ स्टार्ट करताले, कारण आयची सकाळ मातशीशी म्हाजी बेगीन जाल्ली आसा, बेगिना उठलेले. त्याच्या फाटल्यान एक रिजन आसा तें म्हटल्यार न्हय हांगसर स्पीकर चालू आसा, व्हडल्यान असो स्पीकर चालू आसा. मे बी जावं शकता कितें तरी प्रोग्राम आसतलो ऑर सद्या लग्न हळद बीन चालू आसा न्हय, तेका लागून स्पीकर बी चालू आसतलो. सो त्याच स्पीकरान बेगिना उठप जालें, बेगिना चाव जाली. सो म्हटलें व्हिडिओय बीन बेगिना स्टार्ट करया. बट व्हिडिओ स्टार्ट करूं की नाका अशें जातालें, कारण स्पीकर तर व्हडल्यान चालू आसलो. सो तुमकांय बीन आवाज येतलो सामको म्हणटा तसो, आणि तेच्या भायर म्हाका बी प्रॉब्लम जातालो. सो करूं की नाका अशें जातालें. सो म्हटलें ना, फायनली व्हिडिओ स्टार्ट करया. सद्या घरान आवाज येयना, बट गॅलरीन व्हडलो असो आवाज येता अशें आसा. आणि वॉल्यूम मातसो सद्या आतां कमी आसा, नाल्यार सकाळच्यान व्हडलो असो चालू आसलो. सो अशे तरेन सकाळ जाल्ली आसा. तर त्याच बरोबर चाव बीन पिवन जाली आमची. सदांच चपाती आसले, सदांच चपाती म्हटल्यार आमकां न्हय सदांच चपाती जाय, आनी चपाती बरोबर कितें तरी तोंडाक जाय. सो आयज कितें तरी चेंजीस म्हणून मम्मीन हें केल्लें. सो व्हडलेशें कांय चावेक नासलें आयज. सो चाव बीन जाली. आतां मम्मी जेवणाची तयारी करता. जेवण तर लेट करता आमी, गरम गरम म्हणटात तशें, बट सगळी तयारी करून दवरता मम्मी. नुस्तें घेतलेलें आसा मम्मीन. सो कसलें घेतलां खबर ना म्हाका. सो म्हटल्यार खूब दिसांनी नुस्त्याचें कितें शेअर करया, कसली तरी रेसिपी, कारण कितलेशे दीस जाले म्हाका दिसता हांगसर येयल्यार हांवें नुस्त्याचें कांय शेअरूच करूंक ना दिसता तुमचे बरोबर. म्हाका तर अशें दिसता, म्हाका यादूय ना की हांगसर येयल्यार हांवें नुस्त्याचें हुमण कितें अशें शेअर केल्लें म्हणून. सो म्हटल्यार एटलिस्ट आयज तरी शेअर करया. सगळ्यान पयलीं पळोवपाक जाय की मम्मीन कसलें नुस्तें घेतलां, तेच्या प्रमाणे हांव रेसिपी शेअर करतलें. आणि आवाज चालू आसा. सो पळोवया कशें कितें. सो दाखयता तुमकां. पळय आतां आवाज कितलो चालू आसा, मागीर उलयता तुमचे कडेन फुडें. सो हेज्याकून सुद्दां व्हडलो आसलो. सो आतां वॉल्यूम मातसो कमी आसा, नाल्यार चालू आसलो. सो आतां तुमकां आवाज येता आसतलो, बारीक आवाज येता आसतलो. पूण सद्या आत्तां जस्ट हांव आवाज कमी केला, नाल्यार सकाळच्यान व्हडलो असो आवाज चालू आसलो. सो मिडियम आसत जाल्यार बरें जालें, म्हाका रेसिपी बीन बरे तरेन शेअर करून गावतालें. व्हडलो जर आवाज आसत जाल्यार म्हाका वॉयस ओवर करचो पडटलो, फूल व्हिडिओ म्हणटा तसो. तो एक प्रॉब्लम. मागीर पळोवया कशें कितें, कसली रेसिपी शेअर करता ती फुडें कळटली. सो तेच्या पयलीं म्हणटा तशें थोडेशें कामां करून घेता हांव, आनी रेसिपी पळोवया मागीर फुडें कशें कितें. सो हांगसर कर्टन बीन आसा हॉलान बीन, ते म्हाका काडून घेवपाक जाय, कारण आतां जात्रा येता न्हय. सो मम्मी सकाळीच म्हणपाक लागली की कर्टन बीन काडून घे म्हणून, कारण आतां धुवन सुकोवन ते परत घालपाक जाय. मागीर भिंती आसा म्हटल्यार वॉल जे आसा ते मातशे उदकान अशें फुसून बीन घेवपाक जाय, तेका लागून. सो पळोवया कशें कितें. सगळ्यात पयलीं मम्मीक मातशें कर्टन काडून दितालें हांव, मागीर तेच्या फुडें पळोवया कशें कितें आसा. आनी रेसिपी कसली शेअर करता ती फुडें कळटली तुमकां. असो आवाज कमी जावनी तेका लागून. ओके. सो चला, हे कर्टन जे आसा न्हय ते मातशें काडून घेता. हॉलातले तर कर्टन काडून घेतलेले आसा, स्पेशली विंडोक लायिल्ले ते. आतां बेडरूमांतले काडटले. आनी बेडरूमान हांगसर सनलायट पळयात काय बरी येता ना, म्हटल्यार वत बरें येता. थंय सुद्दां पळयात भिंतीचेर सामकें रिफ्लेक्ट जाता. अशे तरेन हांगसर न्हय बरें अशें वत येता, म्हटल्यार गरज पडना की विंडो ओपन करूंक जाय. आनी झाडांक सुद्दां बरे तरेन म्हाज्या सनलायट मेळटा. सो हें पळोवन न्हय भरपूर बरें दिसता सामकें. सो अशें आसा. तर आतां हे कर्टन जे आसा ते हांव काडून घेतलें. म्हटल्यार दारांक बीन आजून कर्टन लावंक ना आमी. सो मागीर लायतली, फकत विंडोकूच दोनायकू लायले. सो ही बीन आसा न्हय तो आतां काडून घेता आनी मम्मी कडेन येता. मागीर मम्मी धुवन घेतली.
कर्टन हांवें काडून घेतले आणि हे कर्टन तुमकां खबरूच आसतलें. हांवें ऑनलायन बाय केल्ले फ्लिपकार्टाचेर. हांवें व्हिडियोय बीन केल्लो पळयात, तुमकां याद आसतलो. सो खरें सांगूंक जाय जाल्यार हे कर्टनाची क्वॉलिटी खूब बरी आसा आणि ऑफरीक म्हाका बरे तरेन गावल्ले ते. हे पळयात, जर अजुनूय कोणी बाय करूंक ना न्हय जाल्यार लिंक दिता डिस्क्रिप्शन बॉक्सान, तुम्ही ऑर्डर करूं शकता. एरीचा आवाज ऐका. सो हे एक आसा आणि हो एक कलर आसा, हो पळयात. सो अशे तरेन दोनूय म्हणटा तशें काडले. आतां धुवपाक उडयता आणि फाल्यां बीन लायतलें, फाल्यां परवा बीन लायतले. आणि हांगसरूय म्हाका एक्चुली कर्टन जाय, बट सद्या सेल चालू ना न्हय फ्लिपकार्टाचेर. आतां सेल चालू जातली तेन्ना थोड्या गोश्टी ऑर्डर करूंक जाय. बाकी आर्टिफिशियल प्लांट बीन हांवें ऑर्डर केले. जेन्ना येतले पळय तेन्ना मागीर तुमकां दाखयता. ओके, म्हटल्यार व्हिडियोन शेअर करता तुमचे बरोबर. सो चलो आतां हे धुवपाक उडोवया. मातशी येता मम्मी. सो गायज हांगसर न्हय हांव जस्ट नाव म्हणटा तशें फ्री जालें. सो व्हिडिओ जो आसा न्हय तो आतां खंय तरी हांव कंटिन्यू करता. वदरच्यान व्हिडिओ न्हय कंटिन्यू करूंकूच नासलो. सो तुमी कर्टन बीन काडले ते पयलेच आसतले. तेज्या उपरांत म्हणटा तशें हांव आनी मम्मी मातशीशी कामाक लागली, म्हटल्यार मातशें डीप क्लीन करून घेतले, खुबशे गोश्टी क्लीन करून घेतले. सो आतां म्हटलें व्हिडिओ कंटिन्यू करया. ते गोश्टी हांवें कॅप्चर करूंकूच ना, कारण म्हटलें व्हिडिओ करपाक गेले जाल्यार काम थंयच उरतलें, तेका लागून. आनी त्याच बरोबर आतां हांव तुमचे बरोबर एक रेसिपी शेअर करपाच्या. सो आयच्या व्हिडिओन व्हडलीशी अशी रेसिपी कांय शेअर करचें ना, कारण स्पेशली अशें कांय प्लॅनिंग करूंक ना हांवें. जी एक्चुली म्हणटा तशी किचनान करपाचीच आसा तीच रेसिपी तुमचे बरोबर शेअर करता फुडें. आनी खूब दीस जाले नुस्त्याचें कितें तरी शेअर केलें. सो म्हटलें ही रेसिपी बरी आसा. ऑलरेडी ही रेसिपी 2-3 फावटी शेअर केल्ली आसा, तरी बट आतां न्यू व्ह्युअर्स आसा तांकां मेळटली म्हटलें. सो आयज आमी करपाच्या क्रॅब करी म्हणटात तशी. सो मम्मीन सकाळीच कुल्ले बीन घेतलेले, 2-3 तरेचे नुस्तें घेतलेले, वेल्ले घेतलेले, कुल्ले घेतलेले, मागीर आनी कसले तरी घेतलेले तिनी. म्हटल्यार ताका कांटे आसता भरपूर, म्हाका एक्झॅक्ट नांव येना आतां तोंडा कडेन. म्हटल्यार कसले तरी आसा, पेडवे घेतलेले. सो अशे 2-3 तरेचे आसले. सो म्हटलें कुल्ले करया आनी ती रेसिपी तुमचे बरोबर शेअर करया. सो अशें आसा. सो चला तर फुडें रेसिपी हांव आतां तुमचे बरोबर शेअर करता. म्हटल्यार सगळ्यान पयलीं किचनान वयता. सो तुमी रेसिपी पळोवन घ्या, एन्जॉय करा आनी मागीर उलयता तुमचे कडेन. सो चला आयज आमी पळोवन घेवया क्रॅब करी म्हणटात तशें. ते पळयात हांगसर हांवें कुल्ले घेतलेले आसा, ते बऱ्या तरेन क्लीन करून घेतल्या आनी तेज्या भायर 2-3 फावटी ते उदक घालून धुवन घेतलेले आसा. तेज्या मागीर न्हय हांगसर कुल्ल्यांचे जे पांय आसता न्हय ते अशे सेपरेटली हांवें काडून घेतलेले आसा. पळोवंक शकता तुमी. जर तुमकां सेपरेटली काडून घेवपाचें ना जाल्यार तुमी डायरेक्ट यूज करूं शकता. हांवें हे सेपरेटली काडून घेतल्या कारण हे मिक्सराक लावपाक जाय म्हाका, तेका लागून. मिक्सराक मातशें लायलें नाका टेस्ट कुल्ल्यांच्या हुमणाक बरी येता, तेका लागून. सो सगळे पांय अशें हांवें सेपरेटली हे काडून घेतल्या. तेज्या मागीर हांगसर इल्लेशें हांवें मीठ घेतलेलें आसा, म्हटल्यार आमकां आतां कुल्ल्यांक लावपाक जाय ते. सो सगळ्यांत पयलीं कुल्ल्यांक आमी मीठ लावन घेवया. तर हे पळयात हांगसर जशे कुल्ले आसा त्या प्रमाणे तुमी मीठ ॲड करा. आनी तेज्या उपरांत हांगसर एक कांदो घेतला बारीक कट करून, तोय बीन ॲड करा. आनी हे दोनूय गोश्टी आतां मिक्स करून घे. म्हटल्यार न्हय आमी कांदो जो आसा न्हय तो मातसोसो ल्हान दवरता, म्हणजे कुल्ल्यांक बरो लागपाक जाय तेका लागून. सो अशे तरेन हे मिक्स करून घेया. आनी मीठ मातशें ल्हान दवरलें न्हय तो बरें जाता, कुल्ल्यांकूय मातशें बरें लागतात. हे पळय. आनी कुल्ले जे आसा न्हय ते सायजीन तितले मोठे ना, मिडियम अशे आसा. हे पळय. सो अशे तरेन ही आतां आमी सायडीक दवरया आनी सोय जी आसा न्हय ती भाजून घेवया. सोय भाजपाक लागून सगळ्यान पयलीं हांवें एका नाल्लाची सोय घेतलेली आसा. तेज्या मागीर बरी अशी लसूण घेतलेली आसा. हांगसर आल्याचो कुडको घेतलेलो आसा. तेज्या मागीर 2 मिरसांगो घेतल्या अशे तरेन. एक कांदो घेतला हांगसर परत उबो कट करून. तेज्या मागीर आमचो घरगुती गरम मसालो घेतलेलो आसा. तेज्या उपरांत इल्लीशी हळद. आतां हांगसर आमी मसालोय घेतला आनी मिरसांगोय घेतले. जर तुमकां चड स्पायसी नाका जाल्यार मिरसांगो तुमी स्कीप करूं शकता. सो हे सगळे आतां भाजून घेवया आमी. सर आतां तेल ॲड करा. तेज्या मागीर आलें लसूण, हे बरे तरेन मातशेंशें भाजून घेयात.
तेच्या मागीर हांगसर मिरसांगो ॲड करा. तेच्या मागीर उबो कांदो कट करून घेतला तो ॲड करा. हो पळय हे बरें म्हणटा तशें भाजून घेया. सो हांगसर हे सगळे गोष्टी न्हय आमी म्हणटा तशी मध्यम अशी भाजून घेतली. चड अशी करपोवन घेवची ना, कारण आमचो मसालो जो आसा न्हय तो स्ट्रॉंग आसता. तेका लागून जर तुमचो मसालो स्ट्रॉंग ना सपोज जाल्यार तुमी सोय जी आसा न्हय ती कडक अशी भाजून घेवपाची. सो हे अशें बरें भाजून घेया. कांदो बीन भाजून रेडी जालो. आतां आमी सोय घालया भितर. सो ही पळयात जशें तुमचे कुल्ले आसा त्या प्रमाणे हांगसर तुमी सोय घेया. सोय जी आसा ती आमकां परतून परतून अशी भाजून घेवंक जाय. ही पळयात अशा तरेन मिक्स करून करून ती बरी भाजून घेया. सोय भाजून रेडी आसा पळोवंक शकता तुमी. आता भितर आमी ॲड करया तो म्हटल्यार मसालो आनी हळद. इल्लीशी हळद ॲड करता कारण ऑलरेडी आमच्या गरम मसाल्यान हळद आसता, तेका लागून इल्लीशी ॲड करता. तेच्या उपरांत घरगुती आमचो गरम मसालो. सो हे सगळे हांगसर मिक्स करून घेवपाक जाय. मसालो आनी हळद बरे तरेन मिक्स करून घेया. अशा तरेन पळोवंक शकता तुमी. तर सोय न्हय रेडी आसा. आता ही थंड जाल्या उपरांत आमी वांटून घेवया. सो अशेच तरेन सोय बरी भाजून घेवपाक जाय आनी बरें मसालो बीन म्हणटा तसो मिक्स करून घेवपाक जाय. ही पळयात. सो ही आता आमी वांटून घेवया. हांगसर आमची सोय जी आसा ती थंड जाल्ली आसा. आता आमी ती वांटून घेवया. सो हांगसर आता इल्लेशें उदक ॲड करपाक जाय. म्हटल्यार जितलें उदक जाय मिरसांग वांटटाना तितलें तुमी ॲड करा. सो बऱ्या तरेन आमकां ही मिरसांग आता वांटून घेवपाक जाय. म्हटल्यार सोय वांटून घेवपाक जाय आनी मिरसांग रेडी करपाक जाय. ही पळयात. सो अशा तरेन आता मिरसांग वांटून घेवया. सो गायज ही पळयात हांगसर आमची मिरसांग जी आसा ती हांवें बारीक अशी वांटून घेतलेली आसा. सो आता हांगसर आमकां ॲड करपाक जाय ते म्हटल्यार हे पळयात. हे आता हांगसर सगळे ॲड करा आनी बरें वांटून घेया. सो हे पळयात. थोडी जाणां म्हणटा तशी फातरीचेर सुद्धा वांटून घेता. सो आमी हांगसर मिक्सराक लायता. सो अशा तरेन ही आता ॲड करा आनी बरेंशें मिरसांगेन ते परत एकदा अशें वांटून घेया. म्हणजे तुमच्या कुल्ल्यांक आनीक बरी टेस्ट येता. सो ही आता परत एकदा वांटून घेवया. पळयात आमची मिरसांग जी आसा ती प्रॉपर अशी रेडी जाल्ली आसा. आनी त्याच बरोबर आमी कुल्ल्यांचे पांय सुद्दां घालून म्हटल्यार देंगे जे आसता ते घालून बरे तरेन अशें वांटून घेतलेले आसा. सो आता आमी कुल्ले जे आसा न्हय ते उकडत घालया. तर हांगसर आता आमी कुल्ले जे आसा ते तोपान ॲड करया. हे पळयात. हांगसर इल्लीशी मिरसांग ॲड करा. तेच्या मागीर 1 कप भर हांगसर उदक ॲड करता. आता हे मिक्स करून घेया. म्हटल्यार इल्लीशी मिरसांग घालून न्हय हे पयलीं शिजोवन घेवपाक जाय कुल्ले मातशेशे. आमच्या भशेन आमी म्हणटा तेका उकडून घेवपाक जाय. सो हे पळयात. सो हे मातशेशे आता उकडून घेवपाक जाय आनी मागीर बाकीची मिरसांग जी आसा ती भितर ॲड करपाक जाय. हे पळयात हांगसर आमचे कुल्ले जे आसा ते उकडलेले आसा. म्हटल्यार तुमकां कशें कळटा उकडले की ना ते. तर हे पळयात हांगसर कलर जो आसा न्हय तो चेंज जाता कुल्ल्यांचो. म्हटल्यार तांबडो असो जाता. म्हणजे तुमकां कळपाक जाय की तुमचे कुल्ले जे आसा ते उकडलेले आसा. आता बाकीची मिरसांग जी आसा ती हांगसर ॲड करया. सो ही पळयात हांगसर हांव मिरसांग ॲड करता. हांगसर हांव उदक ॲड करतलें. जितलें तुमकां पातळ बीन कशें कितें जाय ते प्रमाणे हांगसर उदक ॲड करा.
आणि इल्लेशें उदक ऍड करतलें. सो अशे तरेन आतां हे मिक्स करून घेया. जितले दाट दवरपाचें आसा तुमकां कुल्ले तशें तुमी दवरूं शकता. हे आतां बरें मिक्स करून घेया. हे पळयात. आतां हांगसर आमी घालया मीठ, चवीनुसार मीठ घाला. बरें मिक्स करून घेया. वदळूय म्हणटा तशें कुल्ल्यांक आमी मीठ लायिल्लें आसा, सो ताका लागून हांगसर कमीत ऍड करा. हे पळयात. पळोवं शकता तुमी, बरें दिसता सामकें. तेज्या मागीर हांगसर हांव घालतलें सोल, म्हटल्यार सोलां घालतलें. आतां हांगसर तुमकां सोलां घालपाची ना जाल्यार तुमी एक टमाट कट करून घालूं शकता. हे पळयात, आमी सोलां घातलेली आसा. आतां थोड्यां कडेन सोलां नासता, सो ना सपोज जाल्यार टमाट घाला तुमी आनी मिक्स करून घेया. सो आतां हे बरें शिजोवन घेवंक जाय, बरो खतखतो येवपाक जाय का. हांगसर न्हय म्हाजी रेसिपी जी आसा न्हय ती बरे तरेन जाली म्हणटा तशी, कारण आतां आसलो तसो परत स्पीकर स्टार्ट जालो. वदळच्यान स्पीकर म्हणटा तसो मातसोसो बंद आसलो. आनी हांगसर म्हणटा तशें कुल्ले आमचे शिजता म्हणसर हांव ओली कोथंबीर कट करून घेता. आनी जेन्ना बी असलें कितें आसता न्हय आमगेर चिकन, मागीर कुल्ले बी, कल्ली फ्राय बी, तेन्ना चडूच आसता. कारण म्हाज्या मम्मीक एक संवय आसा, असलें कितें केलें न्हय लायक चिकन बी काय मागीर डब्यांनी बीन घालून ती सामकी म्हणटा तशी सगळ्यांक शेअर करता. सो ताका लागून कुल्ले म्हण चिकन या बरें अशें कितें करता न्हय तेन्ना आमी कितें करता, चड क्वॉन्टिटीन करता, म्हणजे शेअर करूंक गावता न्हय. सो शेअरिंग कॅरिंग आसपाक जाय न्हय ताका लागून. सो अशे तरेन मम्मीचो म्हाज्या स्वभाव आसा आनी तो स्वभाव म्हाकाय बीन येयला. एक्चुअली म्हाकाय बीन शेअरिंग करपाक खूब लायक आसा. सो सद्या हांगसर हांव कट करून घेता ओली कोथंबीर. सो आनी आमचे अशेंय बी आसता, म्हटल्यार आतां कितेंय केलें न्हय, आतां कुल्ले सपोज केले जाल्यार आमी खावच्या पयलीं आमी दुसऱ्यांक सुद्दां दिता. कारण थोड्यांचो जेवपाचो टायम जो आसता न्हय तो बेगीन आसता आनी आमचो लेट आसता. इवन तवसळी जेन्ना आमी करता ऑर कसली भाकरी करता तेन्ना सुद्दां मम्मी सकाळीं आमी चाव घेवच्या पयलीं बन्स बीन कशें केलें जाल्यार आमी खावच्या पयलीं ती नेबरांक बीन अशी दिता. तो एक गूण आसा. आनी तो गूण म्हाकाय बी आसा, म्हाज्या मामाईक सुद्दां आसलो तो गूण. मामाईचो गूण मम्मीक येयला, मम्मीचो गूण म्हाका येयला. आनी आय होप सो तो गूण हांव फुडें सुद्दां कंटिन्यू करतलें. शेअरिंग कॅरिंग आसपाक जाय, बरोबर न्हय. सो हांगसर आमचे कुल्ले शिजता. सो त्या म्हणसर ओली कोथंबीर म्हटल्यार कट करून घेवया. हांगसर ओली कोथंबीर न्हय मातशी म्हणटा तशी कुसत येयली ही पळय, कारण एक्चुअली फ्रीज न्हय आमी क्लीन केल्लो, सो ताका लागून मातशी अशी ती भायर उरली. सो आसूं म्हटलें इल्लीशी हे करया. तशी बरी आसा पूण मातशीशी कुसत येयल्ली ती. सो जितली बरी आसा तितली हांवें हांगसर काडून घेतली आनी म्हटलें कट करून घेवया ही पळयात. सो ही आतां खतखतो येयलो काय ऍड करतलें. आनी जेन्ना बी आमी रेसिपी करता न्हय तेन्ना इतली बरी आयदनां जाता सिंकान सामकी, म्हटल्यार डिटेल्सान भरपूर आयदनां आमकां घेवची पडटा न्हय सगळें दाखोवपाक. म्हणटा तशें हळद, मीठ, सो असले वाटयो बीन न्हय भरपूर अशें जाता मागीर तें. सो थोडी आयदनां हांवें धुवन काडली आनी आतां परत आसली तशी सिंकान आयदनां जाली. मागीर जेवणाची आयदनां जातली, म्हटल्यार दिसभर हो रुटीन चालू आसता. आयदनां धुली मागीर हितून घातली, पाटल्यान घातली, पाटल्यांतली सुकली, परत आयदनां स्टँडार घातली. सो हे चालूच आसता. सो मातसो हे जाय मागीर खतखतो येयलो काय ओली कोथंबीर घालतल्या. आवाज येता तो तुमकां? येयली पळय, आवाजानूच येयली पळय. खायत येयली. चणे खाता शेंगदाणे. आईस्क्रीम तर येयला, घेवया कसली हाड. सो एक्चुअली पयलीं म्हटल्यार आतां आईस्क्रीम कर येयला न्हय, तो पयलीं पासूनच येता, आतां तशें ना. हय कसले आरे. सो घेवया एक टायमपास म्हणून. कोण हा कप कप घे. कोण कशे नाल्यार कोण घे, कोण आनी कप आसा. आ 20 रुपया पयलींचे घे. पयलीं बरें येताले ते कितें ते बडयोचे. घेवया चला. ती दोन दी. कुल्ले हांगसर शिजता म्हाजे थंयसर आयस्क्रीम खावया. ही पळयात हांगसर आयस्क्रीम घेतली मम्मी. कोणाक आपयता रॉकेटा?
सो कडक अशें वत पडलां ना भायर, सो वताचें मातशें जाय पडटा थंड कितें. हे पळयात भायर कसलें वत पडलां पळयात, भायर आनी वचना हांगसूनच दाखयता तुमकां. सो इली हाडली गे हाडली. सो टी व्ही पळयता पळयता आतां खातली पळयता. सो एन्जॉय करया. हांव हांगसर किचनान रेसिपी करता म्हणसो म्हाजी मेल्ट जातली म्हाका दिसता. खूब दिसांनी अशें म्हटल्यार खूब दिसांनी तो दारान असो येयला आयस्क्रीम घेवन. पयलीं भरपूर येताले बट आतां ते कमी जाले आनी गांवांनूय अशें आतां परमिशन चड दिना ना येवपाक बीन अशें आयस्क्रीम प्लास्टीक बीन घेवन. सो चला एन्जॉय करया. हांगसर न्हय कुल्ल्यांक आमच्या खतखतो येवपाक स्टार्ट जालो, पळोवंक शकता तुमी. हो पळयात. आनी कुल्ले सुद्दां बऱ्या तरेन शिजलेले आसा, कलर सुद्दां बरो येयल्लो आसा. तर आतां भितर आमी ओली कोथंबीर एड करया. हो ही पळयात. सो इल्लीशी ओली कोथंबीर एड करता. जर तुमकां आनीक टेस्ट येवपाक जाय म्हणून जर तुमी मॅगी घालूंक सोदता, मॅगी क्यूब, जाल्यार तो सुद्दां घालूं शकता. आमी हांगसर घालूंक ना कारण आमच्या मसाल्याकूच बरी टेस्ट आसता, तेका लागून हे पळय. सो अशे तरेन आतां मिक्स करा आनी कुल्ले बरे एन्जॉय करा. हे पळय. हांगसर मम्मीची टी व्ही चालू आसा. मम्मी टी व्ही पळयता आनी टी व्ही पळयता पळयता आयस्क्रीम खाता. अशें करपाक जी मजा आसा न्हू ल्हानपणान. हे पळयात ल्हानपणान करताली न्हू, आतां तरी करिना. आतां आमी अशीच डायरेक्ट उडयता. चॉकलेट पण बरो लागता. हांवें तोच प्लॅन केल्लो की हांव आतां रेसिपी करतले आनी लस्सी पितले. लस्सी आसा फ्रिजान बट आयस्क्रीम कर येयलो. सो चला एन्जॉय करता आनी मागीर मेळटा तुमकां. 2,000 years later. आज आमी नाही जस्ट नाव जेवली बीन. हांवें फ्री जाली म्हणटा तशी 2:30 जालो टायम. सो सदांचो टायम म्हणटा तसो 2:30 जावपाकूच जाय आमकां. सो हेच्या फुडें म्हणटा तशें आतां मम्मी आयदनां बीन क्लीन करतली आनी त्याच बरोबर तुमी रेसिपी पयली आसतली. सो क्रॅब करी म्हटल्या मम्मीक लायक, म्हाका बी लायक म्हणटा तशें. आनी खूब दिसांनी एक्चुली क्रॅब घेतलेले आमगेर कुल्ले म्हणटा तशें येत ना हांगसर. सो हांव वेट करता केन्ना खुबे येतले आनी तेजी रेसिपी सुद्दां तुमचे बरोबर शेअर करतले म्हणून. खुबे बीन येता आमच्या हांगसर बट लेट अशे रातचे 9:30 10 सुमार अशी गाडी येताय. सो पळोवया अशें आसलें आनी म्हणटात तशें जेवले बीन. आतां म्हाका एडिटिंगाक बसूंक जाय, एडिटींग करूंक जाय दोनूय व्हिडिओ, मिनी ब्लॉग आनी लॉंग व्हिडिओ म्हणटा तशें. मिनी ब्लॉग जर तुमी पळयना जाल्यार मुद्दाम पळया. 5 सुमार हांव शेअर करता, डेली 5 सुमार पब्लीश करता. सो मिनी ब्लॉग सुद्दां तितलोच पळया तुमी. सो गायज चला तर आयचो व्हिडिओ आवडलो आसा जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब करूंक विसरूं नाका. परत एकदा मेळ्या एका नवीन व्हिडिओन. त्या देव बरें करूं. बाय बाय.